तुम्ही दिल्ली गेले, दिल्ली तुम्ही प्रायम मिनिस्टराक मेळ्ळे, लोकसभा स्पिकराकूय मेळ्ळे, स्पेशली एस.टी रिजर्वेशनाचेर तुमी थँक्यू म्हटलं तांकां. हो विशय खंय पावला सद्याक अशें दिसता तुमकां? तो विशय कसो आसा की हांव म्हणजे कशें जालें की ती प्लॅन विजीट आसलेली आनी त्या प्लॅन विजिटा भितर हो विशय जेन्ना पळयलो तेन्ना थँक्यू म्हणपाची म्हजी कितें जाली जबाबदारी आसलेली की सगळ्या लोकांक लागून आमच्या हो विशय सरकारान फुडें हाडला त्या खातीर माननीय पंतप्रधानाचें हांवें अभिनंदन केलां. आनी स्पिकराक लोकसभा स्पिकराक मेळपा फाटल्यान एक रिजन कितें आसलेलो की आमी 25 इयर्स सेलिब्रेट करता आमच्या एसेंब्ली कॉम्प्लेक्साची आनी ताका म्हाका आमंत्रणूय दिवपा जालेलें. समवेर इन ऑक्टोबर फर्स्ट फोर्टनायट हें जातलें, डेट्स मागीर आमी फिक्स करतले. सो लोकसभा स्पीकर विल कम टू गोवा इन असेंब्ली? या कितें कार्यक्रम आसता ताचो ताजो? कितें जाता की 25 वर्सां आमी सेलिब्रेट करता. कार्यक्रम आसता हांगा एक 4-5 दीस कार्यक्रम आसतलो. ओके. सर दुसरो विशय म्हणटा पळय तो आतां फर्स्ट स्टेप जालो, सेकेंड स्टेप जालो एस.टी रिजर्वेशनाचो, आतां फुडें कितें आहा? ना ते कितें प्रोसेस जो पळय आसा पळय न्ही तो प्रोसेस दिसता कंप्लीट जातलो. बिफोर इलेक्शन? हय इलेक्शन कंप्लीट जातलो त्या पद्दतीन हें आसा आमचें तें कितें काम चालू आसा. ओके. असेंब्ली सेशनाचेर हितून BSc कितें आनीक हें येयलां ऑपोजिशन? आसा मिटींग जातली आतां 21 तारखेक BSc मिटींग आसा. तुमकां कळटलें सगळे मेंबर आसा ते येतले ते कितें पळय जो बिजनस आसा तो ट्रान्जॅक्ट जातलो आनी तुमकां सांगतले. 3 दिसांचें कितें आनी कितें आहा? इट इज ओन्ली 3 days? ते दीस मिटींग जावन न्ही चड पयस खंय 2 दीस आसा, 2 दिसांनी जातली मिटींग.